Residents of Kankona have raised concern over the LS substandard construction work at the Assistant Director of Transport Office. Locals claim that the repairs and expansion work ongoing for the past 2 months are of poor quality, with cracks appearing in the newly cemented walls. They warn that the deteriorating structure poses a risk to passengers using the nearby bus stand and demanded immediate corrective action from the authorities. असिस्टंट डायरेक्टर ट्रान्सपोर्ट काणकोण गोवा हांगा भितर जागो खूब कमी आशिल्लो आनी जागो कमी आशिल्ल्यान भायर जी हे आशिल्ली ओपन आशिल्ली आनीक हांगा जागो पावनाशिल्लो ताका लागून सरकारान एक डिसिजन घेतलें की ही जागा आसा ती वाडोवया म्हण आनीक सायडीच्यान वण्टी बांदपाक सुरू केल्यो. वण्टी बांदतना काम जें आसा सबस्टँडर्ड जालां अशें म्हण लोकांनी आरोप केला. मुरास घालून हें बांदकाम केलां पळोवपाक शकतात. आनीक 8 दीस कंटिन्यू उदक मारपाक जाय आनी हें उदक मारनाशिल्ल्या कारणान थंय सगल्यो भेगा पडल्यात पळोवपाक शकता. सिमीट सगळें फुटलां आनी हें सिमीट फुटिल्ल्या कारणान आतां प्रॉब्लम कितें आसा की ह्या वण्टीच्या भायर बस स्टॉप आसा आनी ह्या बस स्टॉपार खुबशे लोक रावतात आनीक मुरास घालून बांदिल्ल्या कारणान ही जर वणट अकस्मात पडली जाल्यार हांगा 15 ते 16 लोक मरूं शकतात. पूण आमच्या इंडियेक 140 कोटी लोक आसात आनी तातूंतले काही लोक जर ह्या वाटेन त्या वाटेन जाले म्हूण कोणाक फरक पडना काय कितें अशें म्हूण आतां लोक प्रश्न करतात. आतां बांदकाम जें केलां तें मुरास घालून केलां आनी प्लास्टरींग केलां ताका सिमीट घालां, पूण सिमीट घालां तें कमी घालां म्हूण लोक आरोप करतात. आनी हें खंय 8 दीस उदक शिंपपा जाय, दिसाक 2 वेळा 8 दीस हांगा उदकूच शिंपलें ना आनी सिमिटाक बी क्रॅक आयला. काल स्टायल आयल्या तूं कितलो वायट दिसूं, तुका सुंदर करपाक मेकअप जर केलो जाल्यार तूं सुंदर जाता. आनी हीच परिस्थिती आयज काणकोण तालुक्याच्या चावडी म्हणटा ती आरटीओ ऑफिसाच्या मातशा भायर घडल्या. हांगा कितें जालें, हांगा जागो कमी आशिल्ल्यान आरटीओ ऑफिसान भरपूर लोक येतात आनी भितर गर्दी आशिल्ल्यान भायर ओपन जागो आशिल्लो त्या ओपन जाग्याचेर वण्टी काडून बरें ऑफिस करपाचें सरकारान ठरयलें आनी कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्ट दिलें. हे कॉन्ट्रॅक्टरान इतलें फालतू काम केलां असो लोकांनी आरोप केला की हांगा रेल्वे बदल्याक मुरास घाल्या आनी सिमीट थोडे घालून मुरास चड घालून हांगा चिरे लावून बांदकाम केलां आनी बांदकाम केलां तें आतां वांकडें जावपाक लागलां. आनी काही कडेन तुमी पळयलां पळय तांणी सिमीट काडलां पूण हाका उदक सारकें टायमार शिंपलें कारणान हे पळय आतां भेगा पडपाक लागल्यात, क्रॅक्स आयल्यात आनी हे क्रॅक्स आयिल्ल्या कारणान आतां हे कितें करतले, लांबी भरतले आनी पेंट करतले आनी सामकें बेस्ट करतले, उजगाडन करतले. पूण हांगा कदंबा बस स्टँड आसा आनी कदंबा बस स्टँडार भरपूर लोक येतात तेन्ना ह्यो वण्टी आतां बेंड जावपाक लागल्यात आनी ही जर बेंड जाल्ली वणट जर पडत जाल्यार जशें आमचें काणकोणा रुबीक जाल्लें आनी खुबशे कामगार मेल्ले तशें हांगा येवपी प्रवासी मरपाक शकतात. आयज आमी गोंय डबल इंजीन सरकार म्हणटात, मोठ्या प्रमाणान प्रोग्रेस जालो म्हणटात, प्रोग्रेस करतात, पूण जो प्रोग्रेस चलता थंय बरें प्रॉपर लक्ष उरना. कोणाक तरी कॉन्ट्रॅक्ट दितात, कोण तरी कॉन्ट्रॅक्टर येता, वांकडे तिकडे बांदता आनी बरो पेंट करून सामकी चकचकी करता आनी अकस्मात केन्ना तरी तें पडटा आनी लोक मरतात आनी तेन्ना म्हणटात कितें की लोकांलो टायम वायट आशिल्लो, वणट पडटा आनी तेन्ना तो थंय पावलो म्हूण. पूण सबस्टँडर्ड कामाची चवकशी जायना. ताका लागून आयज काणकोणकार एक जाल्यात खूब जाणांनी ते मागतात की हे सबस्टँडर्ड कामाची चवकशी करात. समज जर खरेंच सबस्टँडर्ड काम आसा जाल्यार कॉन्ट्रॅक्टराक ब्लॅक लिस्टान घालात, ह्यो वण्टी बँड जाल्यात त्यो परत काडात आनी परत वेवस्थीत करात, कारण लोकांचो जीव परत मेळना. कोण तरी मरतरीक तुमी 5 लाखाची पॅकेज आसा ती दितात, पूण 5 लाख दिलो म्हूण कोणाचो फॅमिलीचो मनीस जिवंत जायना किंवा तांकां तो परत मेळना. ताका लागून जी कामां चलतात ती स्टँडर्डाची कामां जावची, तांकां रेंव, सिमीट, उदक वेवस्थीत पडचें आनी वेवस्थीत जावचें असो आतां लोक डिमांड करपाक लागल्यात. इन गोवा खातीर विशांत प्रभू गांवकार, काणकोण.